समाज कल्याण खातें हांगसर एक आयज इन्सिडंट घडलो, तो म्हणल्यार आयज तेंची सिलिंगाचो एक पार्ट आसा तो कोलॅप्स जालो. लकीली कोणाक कांय जावना, पूण थंय जो स्टाफ आशिल्लो तो तेन्नाच एक सिनियरान ताका कसलें काम आसा म्हणून आपयलो आनी तेन्ना तो उठोन गेलो आनी तेन्नाच तो सिलिंगाचो पार्ट आसा तो कोलॅप्स जालो. समज तो स्टाफ तो आशिल्लो जाल्यार तेजेर तो पडपाक शकतालो. समाज कल्याण खात्याची जी बिल्डींग आसा ती खूब पोन्नी आसा, पोर्तुगीज टायमा वयली. समाज कल्याण खात्यान पीडब्ल्यूडी लेटरां केल्ली आसा की तेंचे खातीर जी नवी प्रिमायसीस अलॉट केल्ली आसा थंय फर्निचर घालचो, सो that हांगसर जो स्टाफ आसा तो थंय शिफ्ट करतले. ऑर समज अशें जायना जाल्यार एटलिस्ट तरी ही बिल्डींग आसा ती प्रॉपर रिपेर करची म्हणून, कित्याक तर ही बिल्डींग खूब डेंजरस सिच्युएशन आसा. तेजे खूब सिलींग फाटले वर्सा पडलेले आनी खूब कडेन तेंचे सिलींग आसा ते खूब डेंजरस हितून आसा. तुमी पळयलां आसतलें की बिल्डींग खूब ओल्ड आसा, भायर जे विंडोज आसा तांकां तेंचेरूय प्लास्टीक लावन दवरिल्लें आसा, तशें बिल्डींगूय खूब ओल्ड आसा. सो सरकारा कडेन इतकेंच मागता की बेगीचे बेगीन एटलिस्ट जो स्टाफ आसा तांकां शिफ्ट करचो नव्या प्रिमायसिसान, ऑर एटलिस्ट ती बिल्डींग प्रॉपर रिपेर करची. कोणाकूय कितें जाय सर रावचें न्ही. स्टुडंटा खातीर शिरीष कुंकळकार.